अतिक्रमणाक लागून रस्त्यार आडखळी निर्माण केल्यो जाल्यार बाजारांतल्या विक्रेत्यांक दंड भरचो पडटलो. ते भायर बेकायदेशीर दुकानां आसा तांचेर सक्तीची कारवाय करतलो. मुरगांवचो नगराध्यक्ष लिओ रॉड्रिक्सान बाजारकारांक शिटकावणी दिल्या. मुरगांव पालिकेच्या अधिकाऱ्यांनी अतिक्रमण करपी बाजारकारांचेर आनी बेकायदेशीर नुस्तें विकप्यांचेर कारवाय सुरू केल्या. नुस्तें विकप्यांक बाजारात जागो आसून लेगीत ते रस्त्यार नुस्तें विकतात. कोणच नगरपालिकेचे नेम पाळटना दिसनात. तांचेर सक्तीची कारवाय करून दंड भरपाक लायतले, अशें मुरगांव मार्केटाचो अध्यक्ष विनोद किनळेकारान सांगलें. आयकात. आतां तूं मार्केट कमिटीचो चेअरमॅन. आतां फीश वेंडर तुवें भायर बसपाचें बंद केलें म्हणल्यार रस्त्यार रस्त्यार बसल्यार दिश्टी पडटा ते. पळय, रस्त्यार आतां हे काही कॉपरेशन लोकांचें आसता. लोक लोकांनी कॉपरेशन तितलें दिवपाचें आसता. आयज आमी काडले, बाबा उठा, तुमी भितून बसा, ते बसता. आमी जशे फाट करून फुडें गेले, सो परतून भायर येता. आतां तेच्या खातीरूच आमी म्हणटा तुका, आतां आमी पीएसओ मशीन आहा, आमी डायरेक्ट एक्ट जातले. कोण भायर दिसलो आपली ज्युरिडिक्शना भितून तेणी रावंक ना, तो आमचे रूल तोडटा, जे मुन्सिपालिटीन तांकां दिल्लेले सांगलेले आयकना, ताका इमिडिएटली आमी फायन मारतले. मशीन रेडी आमचे. आमी स्पेशली मशीन एक्सीस बँके कडसून मागून घेतला चेअरपर्सनान, सीओ, आनी हेजेर आमी कारवाय करतले, हितून कांय दुबाव ना. केन्नाच्यान स्टार्ट जातले तुमचे? आयज आमी एक्चुली वचपाचे आसले, आतां पर्सनल विजीट दिवपाचे आसले चेअरपर्सन, सीओ आनी आमचो इन्स्पेक्टर सगळे. पूण आयज तांकां बीएलओ ड्युटी घातला, सो वांगडाच ते ड्युटी का आमी आतां हेचेर डिसिजन करतले केन्ना वचपाचें तें. आनी तेन्ना वचोन तांकां आमी एकदां वर्बली सांगतले आनी second it will be the action with machine directly. Whatever fine is will be fix by the chairperson and CO, ती फायन तांकां भरपा पडटली. हे स्ट्रिक्ट एक्शन जातलें हेंचें, हितून नो कॉम्प्रोमायज. आमी फुटबॉल सगळें जाग्यार घायले, फिश मार्केटाक घालो ते. आतां आमी हितून येतले, वेजिटेबल मार्केट, ते सगळे भायर हे शॉप सोडून भायर बसले. तांकां आयज पुलिसांक आमी एक ड्रायव्ह घेवपाक लायिल्ली. ती ड्रायव्ह घेयल्या, मागीर आमच्यो आमी वयतले. आनी आमचें कित्याक कित्याक लागून आयज पुलिसांक जालें, कित्याक आमची एएमआय आमी बीएलओ ड्युटी आहाय. ते पुलीस इन्स्पेक्टर हे आमचे मार्केट इन्स्पेक्टर आनी बीएलओ ड्युटी आहाय. आमकां हिंगा मार्केट इन्स्पेक्टर शॉर्ट जाताय. ताका लागून आयज पुलिसीन सांगलें, मागीर पुलिसीन क्लियर केलें. आमचो आतां फुडलें एक्शन आमचो मार्केट चेअरमॅन विनोद किर्णेकार घेतलो, ताची टीम. थंय थोडी शॉपां आसा, ती बेश्टीच जाल्या. तेंका शॉप नंबर काय इल्लीगल, ती हँडकार्ट सोडून काय न्हू, बेश्टे लोकांनी शॉपां बांदल्या. ते तेजेर कितें एक्शन घेतलं? तेजेर हांव आमच्या एटीओ, ते एटीओक हांव चोवपा लायतो सर, फायल काडपा लायतो. मागीर भितर बसले ते मार्केटाची आनी ते चोयतलो आनी मागीर एक्शन घेतलो. कित्याक आतां तुमी एक दीस इन्स्पेक्शन करता, बट आफ्टर that परत ते रस्त्यार येता. सो तुमी रेगुलर फायन या कितें तरी? आतां आमी फायन घालपाक चालू करतले, कित्याक आमकां ते पीएसओ मशीन बी आहा. तेजेर आमी आतां फायन घातले, डायरेक्ट ते डायरेक्ट पयशे काडटले. आनी ती हांव तांकां सगळ्या मार्केटकारांक सांगता की ते ती फायन भरची म्हण तेणी. गोवा 365 खातीर वास्कोच्यान हिरू महाले.